आमचे कलाकार ह्या क्रिस आर्मांदा शेकाऱ्या वडीन हांव वेलोश्का एडविन दाकोस्ता तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार आनी देव बरो दीस हांव दिता. आमचे ह्या चवथ्या अवेस्वरार आर्मान बाब बसाबास करता गोंयच्या असले कलाकारा लागीं जाणी आपलो पयलो वांटो 80 रुपयांक घेतिल्लो. ही कलाकार सिंगींग आनी एक्टिंगान खुबूच हुशार, न्हेसपाक सामकें टॉप. वेळ घालिनासतना आमी आतां मेळुया बाय रोजी आल्वारीस हाच्या सांगता. आमचें गोंय, आमचे कलाकार. रोजी बाय, देव बरो दीस दिवं तुका. तुकाय दिवं आल्बम. हांव कार्ड सांगता आनी तुका देव बरो करूं म्हणटा. तुवें येयले राती, तुका तियात्र आसलेलो. केन्ना न्हिदताय तुमी, केन्ना उठ्ठाय, कितें तुमचें जीव तियात्रिसांचें, देव जाणा आनी तूं जाणा. रोजी बाय, म्हाका पयले सुवातेर तूं सांग म्हाका गांवान खंयचें तूं? हांव सांगोळडा, बार्देस. थंयच वाडलां, शिकलें. हांव सेंट एंटनीसगिरी इस्कॉलान वेतालें. आनी रोजी आल्वारीसूच तुजें नांव मोद्या? म्हाका पयलें दुसरें नांव आहा, कॅथरिना रोजी आल्वारीस. कॅथरिना रोजी आल्वारीस. सो कॅथरीन रोजी आल्वारीस हें नांव तुजें, पूण जायत जाणांक कडेन खबर आसपा ना कॅथरीन नांवाचें. ना. आनी एक उगडास आसपाक घेता रोजी बाय, आदी तुमी दुबय येयलेली आनी हांव पासपोर्टीचेर पळयतालो तें कॅथरीन म्हूण नांव कोण काय पळोवपाक उरलो. परत सांगता कॅथरीन म्हणून. मागीर हांवें आल्वारीस पळयलें आनी थिंगाय म्हाका थिओदोर आल्वारीस म्हूण एक आसलो, आमचो म्युझिशियन. तो म्हजो कजन. तुजो कजन? म्हज्या पापाचो कजन भावाचो चेडो. रोजी बाय, जायत्या जाणांक खबर आसपाक ना, म्हणजे थोड्यांनी पेपरार वाचलें आसतलें, म्हणजे तुजें जिवीत खूंय कॉमेस जालें, माचयेर येवपाक स्टेजीर तूं पावलें कशें, कोणें तुका हाडलें? हांव एक्चुली हांव तियात्रान नाचों नासलें पयलीं. इस्कॉलान हांव केन्ना तियात्रान नाचोंक ना. हांव स्पोर्ट्स वुमन, हांव एथलीट. हांवें रिप्रेजेंट केलां गोवाक 2-3 फावटी. हुकूय हांवतालीं हांव, 100 मिटर स्प्रिंट हांव. म्हणजे हांव ही तियात्रान नासलींच. मागीर म्हाका कोणेन एक धाकटुलो रोल दिवंक म्हाका तियात्रान हें केलें, फोर्स करून. आनी हांव तांकां दोग जाण चेडवां आसलीं, तांकां हांव भितर सावन कांतार म्हणटालीं. तें म्हजे हेड मास्टरान आयकलें आनी सेकेंड्स घालता म्हणून हांव, आनी तुका बरो ताव आहा म्हणूंक लागलो. आनी दुसरे फावटी म्हाका एन्युअल पळय आमचें हें आसलें स्कुलाचें, तेन्ना म्हाका ताणें मेन सिंगर केहे मांडो दिलो, कित्याक आमच्या इस्कॉलान मांडो कुत्तालेत आनी मांडोन म्हाका मेन घातलें. हय, आनी तितून सावन म्हाका फादरीन, आमचे फादर ज्वेल पिंटो, ताणें म्हाका एनकरेज केलें, रोजी यू हॅव अ गूड वॉयस, तुज्यान कित्याक करिनाय तूं कांतार, कित्याक हें करिनाय. पूण तरी पूण म्हाका तें नासलें, म्हजें स्पोर्ट्सान आसलें न्हू, ताका लागून हांव नाचो नासलें. मागीर आमची इगोजेशन एक तियात्र आसलो आनी ती म्हाका ताणें वयर पयलें तियात्रान, म्हणून ताणें म्हाका एक धाकटुलें म्हातारेचो रोल करूंक येल्लें. म्हातारेचो रोल? हय. म्हणल्यार मागीर कितें आसलें, ती हिरोईन पळय आसली ती येना जाली प्रॅक्टिसींग बीन, आनी तेगे कितें प्रोब्लम जालो आनी ते म्हणून लागले, रोजी तूं बरें उलयताय, तूं कित्याक करिनाय. सो एक म्हाका एक चान्स कहो पडलो, कळ्ळें, देवाचें निर्मण आसलें आसतलें म्हजें सगळें. आनी हांवें तो रोल केलो आनी इतलो लोकांक मानलो. होय. आनी तेजे उपरांत हें विल्मान म्हाका ती पयलें तियात्रान, विल्मा पाशेको. पाशेको तेणें म्हाका पयलें आनी तेणेन मागीर म्हाका ए एम पाशेकोच्या तियात्रान हाडलें. बरो डायरेक्टर. होय, तेन्ना चड बरो व्हडलो डायरेक्टर. आनी खंयच्या तियात्रान नासलें तूं? एम पाशेकोच्या कांटे तियात्रान. कांटे तियात्रान. म्हाका ए एम पाशेचो उगडास येता. हांवें तेचो तियात्र पळयलेलो गौर लोलो. आनी हे तियात्रूय एकदम बरें तेजे ते, आनी तेजे तियात्र तेन्ना खेल तियात्र. आनी म्हाका दिसता कॉमेडियन फिलीप बी नासला. आनी हांव कॉमेडियन फिलीप आसलें तेन्ना हांव तितून हें पाशिकोच्या तियात्रांत. आनी म्हाका आतां म्हाका उगडास ना, कित्याक हांव चड ल्हान आसलें, हांव 16 वर्सांची आसली तेन्ना. म्हाका सगळें म्हणटा तूं कॉमेडी करूंक आयलें मुगो, कॉमेडी करूंक आयलें मुगो हें म्हणून. आतां पूण म्हाका उगडास ना, पूण हांव फिलिपा बरोबर आसली आनी एक डांस करतालें तोच म्हाका उगडास आसा. यार म्हाका कांय उगडास ना, पार्टीचो बी कांय उगडास ना. रोजी बाय, हें जायते आमचे गोंयकार लोकांक घडये खबर आसपाक ना, तूं स्पोर्ट्सान बरें हुशार आसलो. हांव इस्कॉल टायमार खो खो बीन खेळटालो. ओके. खो म्हणून जमा जालें. आतां नॅशनल लेवल, आमच्या स्टेट लेवलाक बीन रिप्रेजेंट केला 100 मिटर स्पीड. सो
थिवूय आर्त आसली देवान दिलेली तुका स्पोर्ट्साची मागीर तुका ही आर्त मेळ्ळी सो एम पशेवक तूं नाचून म्हाका उगडास येता तूं रुझार रॉड्रिगीसाक नाचलो वय रोखडीच हांव एकूच तियात्र हांव एम पशेवक नाचली मागीर हांव पॅट्रिकाक गेली पॅट्रिक दोरेडो वारे तियात्र तेजो वारे बरो पॅट्रिक तीन फुंगेट्यांचे मरण हय आनी वारय तियात्र बरो गेल्लो तेजो बरो केल्लो आनी मागीर तेजे आनी एक तियात्र केलो हांवें नेकेत्र म्हणून आनी मागीर हांव रोखडी रुझारीक गेली खंयचो तियात्र तुवें पयलें आमचें घर आमचें घर तितून आयरीन आसलें आयरीन आसलें ताका लागून म्हाका पयलें आयरीन तूं आनी आयरीन तेन्ना सामकी मोगरेचे कळे कळ्ळें तुमकां आनीक हांव तेन्ना म्हणटा अरे कोण रे दोग जाण चोडां बरीं दिसता पळोवपाक कितल्याच न्हू म्हणलें पूण एक्टिंगूय बरो आसलें सो रुझारीचो तियात्र तुवें कितलें केलें हांवें तेजे हांव ताका 5 वर्सां नाचलें 5 वर्सां नाचलें रुझारीक तूं न्हू वय ताका 5 वर्सां नाचून मागीर हांव जेकबाक गेलें प्रिंस जेकब प्रिंस जेकबाक नाचलें मागीर वय 8 वर्सां हांव प्रिंस जेकबाक नाचल्या 8 वर्सां फॉरेन सांगपाचें म्हणून म्हाकाय खबर ना आनी हांव जेकब बाबाक मेवला हालींच आनी आमी भासाभास केलें हांवें जेकब बाबाची पूण हांवें ताका विचारलेलें हाचे वयर चलयांचे वयर बट जावं म्हणटू सो तूं जेकबाचे 2-3 तियात्रांची नांव सांगशी तेजी पिडा तियात्र पाद्री तियात्र केलो हांवें फर्स्ट फर्स्ट 100 शोज हांवें केल्ले पय ते 100 शोज आमी केले मारियोन आनी हांवूय हाली तितून 100 शोज केल्ले तेजो पिडा पोनवत आनी तेजे खूब पय सगले तियात्रान हांव तेजे 8 वर्सां हाली हांव ताका म्हाजो फामाद तियात्र पयशे पयशे ओके हांव नको तूं आसले जाल्यार पयशे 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 म्हाका दिसना हांव हाली म्हणून तूं आसो ना जातलें पत्तून हांव रुझार रॉड्रिगीसाचेच खबर करता तूं ताका इतलें तेंप नाचलें ताचें तियात्र तूं नाचलें तितलो तुका खंयचो तियात्र बरो दिसलो पार्थीम आमचे समाज असो चलताय बरो तियात्र तेजो मागीर दोळे उकडून पळय मागीर तेजो तियात्र कांकणां तियात्र खूब बरें सगळें म्हणजे म्हज्यान म्हणोंक जायना रुझारेचो एकान एक तियात्र बरो रोजीबाई हांव नको तूं हांव कालुकान सांडली ह्या तियात्रान नाचल्यार जालें तूं हांव कालुकान सांडली ना म्हाका दिसता तो ना तेन्ना हांवें ताका सोडलो म्हाका दिसता तियात्र सारको 45 शो जाले गुमंत विद्यानिकेतनाचे हांव म्हाका उगडास आसना पूण हांव नांव हांवें चडशी नको तेजी घोडे काडले आसतले कित्याक 8 वर्सां म्हटल्यार घोडेक सांग शकता हांव जावंक शकता हय उगडास आसना रोजीबाई हांव पयलेच पाट हांव युट्यूबार गेल्लो आनीक युट्यूबार हांव खंयच्याच कातरान सोदनासलो हांवें फकत कोंकणी सोंग म्हणून टायप केलें आनी थंय 2-4 व्हिडियो आयले आनी तो एक व्हिडियो आजून म्हज्या मनान आसा आनी हांव तुका ते कांतार म्हूण दाखयता आनी त्या कांतारान तूं आसलें आनीक बाब लॉरी आसलेलो कांतार अशें आसलें आदले आमचे तियात्रीस कोंकणीच्या मोगाक मेले लोकांक तियात्र दाखोवंक चलोन ते पयस पयस गेले सावंड सिस्टम नासलो देखून पालकार रावून गाली गुडे थांतले थोडे आसा जिवे तूं म्हणटाले तितून हय ते खूब तीन कितें तरी भाग आसले ते तीन भाग एक प्लातिलाचे कांतार आसलेले हे म्युझिकल शोचे आसले ना आमी ते तियात्रान म्हणटाले हांव कित्याक त्या वर्साक कितें तरी तियात्रिस्तांचे कितें तरी जाल्ले 100 इयर्स जाल्ली म्हाका दिसता 100 इयर्स जाल्ले जायत म्हाका उगडे आसना हांवें कित्याक म्हूण दाखयलें तेन्ना तुजो हांवें आवाज आयकला ओके आनी मागीर हांव चिंतून पडलो हेंच रोजी आसतले आमचे बाब रुझारीच्या तियात्रान नाचलेले आनी मागीर हांवें तुका कांतार म्हणटा तें पळयलें मागीर जायती सिटीन कांतारां येयलीं हालींच तुवें एक बरोच ओपनिंग करस्कांत म्हणला आनीक तो भुरग्यांचो तियात्र आसलो 100% आनी तेवूय ओपनिंग कांतार एकदम बरें आसा हांव खुशाल आसतलो आसलें 2-3 लायनी आयकोवपाक तुकडे त्या हेज्यो
पळय कितें आतां खूब तेंपान येयले न्हू जायते तुमी तियात्र नासता ते आनो दोर मारून पळय फुलां आनी कळे एकठांय करून एक बुके तयार केला कळ्यांनी सांगात दिवन फुलांय बागा घेवन ह्या तियात्राक आपलो पोळ मोल दिला देव बरें करू रोजी बाय हेच कांतार म्हाका बरो स्ट्यू लागलो मागीर तें म्हाका खूंच मेवना जालें व्हडलें कांतार पूण हांवें तें कांतार मोतीन धरलें हांव आतां विचारूंक कोत्तां रोजी बाय हें कांतराचेर आनी ह्या भुरग्यांचेर तुमी सगळ्यांक इंट्रोड्यूस केलें आनी तियात्र बरो चल्लो वय मारियोचो तियात्र मारियो मिनेझीस आनी बरो चल्लो आनी मारियोन एक एक म्हणजे हिस्ट्री कशी केली ताणें सगळ्या तियात्रिस्तांच्या भुरग्यांक ताणें स्टेजीर हाडली एक्चुली थोडीं केन्ना पालकार पांवच दवरूंक ना तेंचे तेंचे गोच्यांक पासून तेंचेन कॉन्फिडंस नासले म्हणजे आमची भुरगीं कोत्तिलीं पूण मारियो म्हणूंक लागलो सगळ्यांक धाड आपूण तांकां ट्रेन कोत्ता आनी ती 100% कोत्तिलीं आनी जोण एकल्या भुरग्यांनी सगळ्या तियात्रिस्तांच्या भुरग्यांनी तांकां भितर ती कला आसा ते मायपायची सगळ्या भुरग्यांनी इतलें बरें केलें आनी हांव तेंचे मदत एकलींच हांव सिनियर एकलींच आसली कित्याक मारियोन म्हाका म्हटलें आमच्या भुरग्यांक इंट्रोड्यूस कोण करतलो तूं कर आय म्हणलें ओके आनी म्हजी प्रिवलेज म्हाका एक संदी मेवली आनी हांव इतली होशी जालें त्या भुरग्यां बरोबर खरेंच म्हाका इतलें हेजें एक्सपिरियन्स घे म्हणजे बरीं भुरगीं आनी सगळीं डिसिप्लीन बरें हालीन आनी सगळीं तियात्रिस्तांचीच भुरगीं आनी तितून म्हाका दिसता तुजी धुवी म्हजी वय स्कायला तेणेनूय केन्नाच करूंक ना तेय फस्ट टायम वय केन्ना एक्टींग करूंक नासलें तेणेन ताका एकूच हें आसली सीन आसली पूण सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला मामी भशेन करता मामी भशेन रोजी बाय म्हाका उगडास येता तुज्या संपलेल्या घरकाराचो बाब प्रिस्को प्रिस्को हांव जाणा तुमी एक फामाद जोडी तेन्ना आनी जायत्या जाणांनी आपलो संवसार केला तियात्रान भाग घेवन जायत्या जाणांनी फामिले कांय एकामेक कडेन काजार जावन मोगान पडून वयसर येवन काजार संवसार केला जायती तियात्रिसां भितर तुमची ओडख कशी जाली तुजी आनी बाब प्रिस्कोची म्हजी ओडख आमच्या पॅट्रिकाच्या तियात्रान जाल्ली वय आनी तो आमच्या म्हजो अंकल सी आल्वारीस तेजे तियात्रान तो नाचतालो बॉम्बे आनी तो बॉम्बेत आसतालो चडसो आनी ते वाटेन आमची वळख जाली कित्याक तो आमचे आमी व्हडले पांय म्हणटा ताका आल्वारीसा तो तेजे बरोबर आसलो आनी मागीर तो हांगासरूय आसलो आनी मागीर ताका तेणें पळय होशी दाखयली तेन्ना मागीर आमचे मायनूय म्हटलें की अंकलाक आमच्या म्हणजे तो काजासांक सोदता तेन्ना मागीर म्हज्या अंकलान म्हटलें जावं न्ही बरो भुरगो तेंच मागीर मायन आमची उतर दवरलें बरो भुरगो म्हणोन आनी म्हाका काजार केलें ताका फ्रिस्को आमगेर येयल्लो सांगपाक मायन म्हजे तेन्ना मायन म्हजे आपणाचे देराक विचारले आनी ते कित्याक ताका नाचतालो न्हू तो आनी ताणें ओके केले पूण तुमी बराबर जायती तियात्र नाचली पयली आनी आमी पॅट्रिकाचे दोन तियात्र केले आनी रुजारी थोडे तियात्र नाचला मागीर तो दुबय गेलो हय हांव जाणा तो दुबय आसलो म्हणून हांव घडये मेवला जाता पूण उगडास ना म्हाका दुबयत आसलो तो दुबय आसलो आतां तो युके आसलो रोजीबाय हांव तुका विचारूंक कोत्ता एका ग्रुपांत रावपाक इतलीं वर्सां तियात्रिसान जायतें वयर सकयल जाता मेव पेव सगळ्याक आसता आनीक ग्रूप एक उडपाक घडये सगळ्यांची घरांत फॅमिलीचे कशी गरज आसता तेच बरी डायरेक्टराचे दुसरे सांगे तूं इतलीं वर्सां रोजी बाय आतां म्हाका दिसता मारियो मेनेजीसाच्या ट्रुपान तूं आसा 2000 तेज्या पयलीं तूं इतलीं वर्सां रुजारी आनी प्रिन्स जॅकोबाक केलें कितें ताजो सिक्रेत हांवें पयलां जायतीं जाणां एक्टरां जायतीं वर्सां दोन डॅकेट 20-25 वर्सां कितें ताजो सिक्रेत जायत्या जाणांक खबर आसचो ना वय कितें आहा पळय आतां आमी एका ग्रुपान गेलीं म्हणटकच एक फामील कशी जियेता आनी कितें केन्नाय आतां म्हजें एक हें आहा
हांव केन्नाच कोणाकूच म्हणजे आमच्या चेडवा मोदे हांव तरी तियात्रां नाचलेल्याक हांव केन्नाच कोणाशीन कोण सांगचो ना की रोजीन आमकां त्रास केले ओ रोजी आमच्याशी झगडले ओ तेणेन ते कुसडेपणां केलीन हांव ते करिना ना. आतां समज इतके प्लेस तुका जाय आनी तुका बसोंक सोदता आनी हांव सदां ते प्लेसीर बसतालीं. हांव म्हणटा तुका बसोंक जाय तूं बस नो प्रोब्लम ना जाल्यार थोडीं आतां तूं आतां समज तुवें सांगली ना ती म्हजी प्लेस मागीर कितें आतां आवय हें व्हडलें सजमता आपल्याक ती मागीर केस्तांव सुरू जातात जी बशी परीन खंय घरान केस्तांव सुरू जाता ती तियात्रांनी जातात. तूं तर तुजे प्लेसीर आहाय तूं तुजें काम केलें तुजें गेलें हालो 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 केलें सगल्यांक तुजे स्टेजीचेर कितें काम आहा तुवें केलें तूं गेलें कोणाचें टेंशन ना कोणाची झगडी ना आनी बरी एक फामील कशी तुजी येता. आनी हातून डायरेक्टराचो बरयणाराचो रोल कितें आसता तुमकां एकठांय करपाक ताचो एक भाग आसता तितून आसता तेजे हे आसूंक जाय न्हू तेजी से आनी न्यूट्रल रावंक जाय न्यूट्रल रावचूच जालें ना जाल्यार कितें म्हणटलें फाल्यां आं तो डायरेक्टर ताजो फावर घेता आमचो हें करूंक ना मागीर केस्तांव सुरू तर तेणें मातसो हें रावचो पडटा न्हू ना जाल्यार तेणें म्हणोंक जाय बाबा तुमचे तुमी पळयात आपूण रावल्यार तें ओदीक बरें सेफ सायड जाता तेजे पूण चडशें म्हाका दिसना कोण ही कोत्तात म्हणोन आमचे चडसो आमचे तियात्रिस्ता मोदेकार ही केस्तांव जायना चडशी बरें दिसलें आयकून. रोजीबाईच्या तेंपार तुमी न्हेसपाच्यो राणयो बरें तुमचें न्हेसप आनीक तूं आनी आयरीन सामकी स्पार्कलिंग जातालीं तेन्ना आनीक हांव कोणाक म्हज्या इश्टांक सांगतालो 2 दीस पयले हांव रोजीक मेळपाचो आनी तुजे ओडवीक सांगता ते तुका हांव स्टेजीर ओडवी तांकां सांगतालो हें न्हेसपाचें पयलेंच सावन आसलें वो आदींच कोणें नेवे डायरेक्टरान म्हणजे 10-15 वर्सां पयलीं 20 वर्सां पयलीं चेंज जाला अशें दिसता तुका. चेंज जालां आतां चेंज जालां आमी पळय पयलींच आयलेलीं तेन्ना ओन्ली हें नासलीं रेडीमेड ड्रेसां नासलीं तेन्ना आमी आमचे ओन ड्रेसीस शिंवतालीं आनी एक म्हाका एक उगडो आसा एक वेरेचेंत म्हाका एकलें शिंवताली ती म्हापसा शिंवताली आनी इतली बरी शिंव ती एक्चुली मॉडल्स बीन कोण पळय हें कोत्तात न्हू हांगा गोंयांत तांकां शिंवताली तर हांव पळय तिका म्हजी वोग जाली तेका तियात्रान तेन्ना ती म्हाका दाखयताली रोजी हो पळय होच दीस शिंवला तुका बरो दिसतलो तूं कर आनी हांव तुका सांगता अरमान बाब आमचो गोमंतकान तियात जातालें म्हाका उगडो आसा आमी भायर सोल्ली की ना ते ड्रेसीस घालून अख्ख्या हितून हॉलान बोबाव जातालो घुर घुर म्हणजे ड्रेसींग हांवें बरें वा वा ड्रेसीस आनी कितले जाणां पळोवंक येतालीं रोजी तूं कसले ड्रेसीस घालताय ते भाशेन आमी शिंवता म्हणून कित्याक तेन्ना असलें हें नासलें आतां कितें जालां आतां टी वी येयल्यात हें येयल्यात रेडिमेड गावन्स येयल्यात हें येयल्यात सगळें आतां रेडिमेड जालां चडशीं कोण शिवंक वसोनात आनी तितलेंय हें पळोवंकूय येयनात पूण लोक तेन्ना म्हाका कितलीं जाणां सांगतालीं रोजी आमी तुजे ड्रेसीस पळोवंक येतालीं म्हणून तेन्ना तियात्रान. रोजी बाय हें म्हाका न्हू जायतो जाणां कडेन आयकूंक मेळ्ळो पयलीं हांव विचारूंक सोदता तुवडे हांवें आयकलो तियात्रीस एक तेंपार कोण 10 रुपयांक नाचले कोण 20 रुपयांक नाचले थोडे 30 रुपयांक पासून नाचले एक तियात्र पयले पाटी तेन्ना तितले नाचोंकूच मेवल्यार व्हडले म्हणटाले तियात्रान भाग कशें म्हणटाले आनी ते घडये डायरेक्टर घडये फुशयेन दितालो मागीर कोणें जायते तियात्रां म्हणल्यार हांव 30 रुपयांक तियात्र नाचलेलो म्हणून हेचे वेळार कितें म्हणूंक सोदता तूं त्या तेंपार 30 रुपया म्हणजे ओके आसलें म्हाका दिसता अरमान बाब कित्याक हांव हें पाशिकूक येयलेली 80 रुपीज 80 रुपया एक शॉक हय तेन्ना व्हडले ते 80 रुपीज पूण मागीर म्हाका रुजेऱ्यान म्हाका 150 दिले ते त्या तेंपार चड हायस्ट घे चेडवान तितले मेळना कित्याक हांवें हांव जाणा कित्याक हांव आनी एकदां हांव नांव तुका सांगना म्हणल्यार हांव एकदां गांवांत तियात्र नाचोंक गेलीं आनी थंय सिनियर आर्टिस्ट जाल्लेले बाय सिनियर आर्टिस्ट ते आनी ते म्हाका म्हजो शेर विचारले उपरांत म्हाका पळय हे पळय दितात तो हांवें शेर म्हजो सांगलो तेन्ना ते म्हणूंक लागले भाय तूं 150 घेताय हांवें म्हणलें वय म्हाका ते दितात तेन्ना ते म्हणूंक लागले आमकां म्हाका 90 रुपीज दिता 150 रुपया दिवपाक तांकां इतले व्हडले दिसले तुमच्या टायमार वय रोजी बाय हांव फोनाच तुका हिंगा देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जाणा तूं
तुवें उकतें केलें जायते जाण तें सांगूंक सोदनात. आतां कितें जावं तें पूण 800 रुपयांनी तियात्र करपाक तुवें रात फडची पडटाली. आनी तेन्ना डायरेक्टर थोडे कितें करताले जाणा तूं, एक सोकांचो मडगांव, दुसरो वास्को, तिसरो पणजे आनी चवथो म्हापशां, दिसाक 4 पासून शो करताले. हांव जाणां तुवें जायते केले आसतले तातूंत. तुमकां कितलो रिस्क, कित्याक रिस्क तेन्ना तुमी एक पिकअपान सगळीं वयताली, गाडयो मोटरां बी आहा वय सारकें रिस्क आसलो वय सारके. आनी ते 800 रुपया तेन्ना तुमकां कांयच नासलेलो पूण इतले शो करचे पडटा वय करताले वय. आनी आतां हय आनी करचें पडलें म्हाका जाल्यार करचें पडलें, कित्याक म्हजी घराची परिस्थिती मातशी डावन जाली. हय कित्याक म्हजो पापा भायर आसलेलो, आबुधाबी आसलो, आबुधाबी तेजो प्रेशर हाय जालो, तो गोंया येयलो. आनी म्हजो भाव तेन्ना फादर जावपाक, पाद्री जावपाक गेल्लो. आनी तो म्हणजे एल्डरली तो भाव म्हजो, हांव मागीर तेजे फाटल्यान, तो तेका लागून. आनी हे म्हजे धाकटे भाव आसले दोग जाण, तो तेका एक भयण आनी तीग जाण ना, दोग भाव, आमी पांच जाणां सगळीं, पांच जाणां घरांत. तो तेका लागून मागीर म्हाका तियात्रान येवचें पडलें. 16 वर्सांच्या SSC आसतना हांवें तें कॉमर्स केल्लें, कित्याक आमच्या घराची हाका लागून म्हाका दोन ऑप्शन जाले. म्हाका विल्मान हें दिल्या उपरांत, ऑफर दिल्या उपरांत हांवें चिंतलें जोरी तियात्र नाजाल्यार म्हजो भाव घारा फादर जावपाचो आहा. तो सो हांवें चिंतलें म्हणजे हें ओदीक बरें म्हजो भाव घारा येयलेलो परस. सो तुवें सॅक्रिफायस करून जिवितान भावांक सपोर्ट केलो. हय आनी म्हज्या भावांनी, म्हज्या भावांनी भरपूर सपोर्ट, म्हज्या भावांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो. हें आनी एक बरें दिसलें आयकपाक, एक भयण ती न्हू माय स्वतेर मायज कशी आसता. आनी तुवें आतां सांगला त्या प्रमाणे एकदम सेंटिमेंटाची खुशालकायची खबर म्हणल्यार जाता. तुवें तें नाचून तियात्र तेंकाय फॅमिली सपोर्ट केलो, तांचो तुका सपोर्ट मेळ्ळो. सो बरें जालें. रावता सांकोळडा तियात्र तेन्ना सालसेताकूच जातालें, फेरी बोट आसली, ब्रिज आसो ना, कितें सांग म्हाका त्या टायमा वयली थोडीच उगडास कितें येता जाल्यार सांग म्हाका. हांव हांगासून एक एकदां तियात्र काबार करून वयता म्हणल्यार म्हाका 9 वरां जातालीं म्हटल्यार त्या तेंपार तुका भिरान दिसून आसली आरमान बाब, कित्याक आमचे सगळे गोंयकार आसलेले, सगळे ओपन आसले आनी कांयच भिरांत नासली. आतां तुका वय सगळे, आतां हांव देंवली म्हणटा पोरवरी देंवपाचें म्हजे बस स्टॉप, हांव थंय देंवले म्हणटा खूब भुरगे आसतालेत, ते म्हणटाले रोजी लेट जाली वय रे बाबा, येवंक पावंक येवंक नाका, तुमी आहात न्हू हांगा, हांव पावली. तर इतले आमचे भिरांत नासले. आतां तुका कितें, आतां सातांकूच भिरांत दिसता, त्या वयता तेजो सगळो भायलो लोक आहा, आनी तेका लागून भिरांत. आतां ते गोंयचे रूप, पयलींचे रूप स्वभाव गोंयचो तो ना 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 ना. आनी तुका लोक कोण गोंयकार आनी कोण भायले ते आतां पासून वाटेक येता आसतना आमी कितले जाण आमकां मेवले ते म्हणटा आमकां खबर ना, कित्याक ते गोंयकार न्हू, भायले हय भायले, तेका लागून तेंकांय खबर ना कितें हे तें. आनी चडशे रस्त्याचे तेच दिसती पडटा. आतां रोजीबाई तूं जायत्या डायरेक्टरांक तूं नाचला आनी साबार भाशेचे तुवें रोल केल्यात, आनीक म्हाका तुजे हिरोइनीचे रोल एकदम बरें लागले. आतां लेटली तूं थोडे ट्रेजिडी रोल करूंक लागला, तातूंतय तुजो आवाजूच रडपाचो वो तुजी, हांव सल्ला कितें दुकान स्प्रे मारता ना, पूण तुजी दुकां येतात. आतां हालीं तुवें ह्या तियात्रान एक असलो पड्डो बरो लागला म्हाका, फाटीं पावली इतल वर धांवची पयली एक सीन आहा तुमची, हे नॅचरली वो तूं रोलान भितर सोदता, तो रोल सामको तुजेर घेता वो हातून डायरेक्टराचोय तुमकां हात आसता अशें करपाक तशें करपाक जाय. वय डायरेक्टर सांगता आमकां, पूण हांव सदांच रोलान पळय, हांव आतां म्हाका एक रोल दिलो म्हणटा हांव कितें करतां, हांव तें मनीस म्हूण आसना तेन्ना हांव रोजी आसना, हांव तें मनीस जाता, हांव ती माय जाता, हांव पळयतां तें सिट्युएशन केहें जातलें आसली जोरी तर ती होरीत एक माय आसलेली जाल्यार. सो तें जालें म्हणटा तुका उदीक बरें एक्टींग करूंक तुका सिंपल पडटा, सिंपल पडटा. आनी घडये ती उतरां आनी डायलॉग आसता, डायलॉगूय ते भाशेन आहा वय, इमोशन जाता वय, तें एका डायरेक्टराचेरूय आसता न्हू, बरोवपाचेरूय आसता, तेजेरूय आसता. सो आनी मारियोय बरें बरें तियात्र आनी तेजे ट्रेजिडी बी ते बरो बरयता, कित्याक म्हाका तेजे तियात्रान नाचता म्हाका रुजा रॉड्रिगीसाचो उगडास येता. म्हणजे रुजा रॉड्रिगीसाचे आनी मारियोचे तियात्र
सेम कहे आनी सेम आनी तो प्रोडक्ट तेजो तेजो वे आनी मार्यो ये कोत्ता मन्चे आपुन टेका फॉलो कोत्ता मना तो संता ओपन ही सकता है रुजारिक जायती वर्ष नाचला तो आई तो फुल ऑन इन कॉल है थिएटर पोइलो आउनो को तू आसे जल्दी आउ मागी तेजो हाफ आई केले बेटी ने इस बॉम्बे केले तो ना इन तेजे केले ले शु अच्छा बेटी ने जसो रोल केलो ओए रजमा एक दूसरा प्रश्न तो कैंसर हम करता थिएटर कोत्तलो जाल्यार एक पार्टीचो आणि आर्टिस्टांचो भाग पावना तांतून पड्ड्या वयर काडपी आसतात स्टेज मॅनेजर आसतात आणि पूण तुमकां सामकें अलर्ट करपाक आनीक त्या मुडान धरपाक बँड आसता मुजग आसता मुखार आतां म्हूण थोड्यांच मुजगांकारांचे मेन मनशाचे फोटो घालतात वा कितें नांव बा दितात तेन्ना पयले त्या तेंपार बँड फिडेलीस म्हूण येताले फकत बँड फिडेलीस हँडवील लागता ते बेस गिटार कोण आसले तुका कितें दिसता हाचे वयर रोजीबाय हे तांची नांवां तांचे फोटो येवचे अशे तांकांय दाखोवचे अशे अशें दिसता तुका पेपरांचेर व्हडलें घालूंकूच जाय म्हणून ना कित्याक जाणें आयज काल तूं जाणें एडवर्टायज करतलो येदो हो जाल्यार कितले पयशे पडटा पूण एकदां तूं थंय तियात्राक येयलोय आनी लोक जसो हा तूं तेंकां इंट्रोड्यूस कोत्ताय भितर सावन तूं तेंचे बँड वाजोवचे आदी तूं सांगताय अमके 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 वाजयतात तें तेंकां हें जाता भाग जाता तेंकां कित्याक आदी तेंचेच कित्याक हेंचे म्युझिशियनांचे आमचे पासून कोण फोटो घालिनासले आर्टिस्टांचे पासून आसनासले जेन्ना दुबय बी वयता पळय तेन्ना ते सोविनर दिताले उगडास आसतलो तुका तेंचे ते आमचे आमचेशीन थोडे अजूनय आहात सो ते आमचे आसताले पयले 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 कोण घालिनासले आतां सगळेच घालतात आतां फोटो घालतात सगळे हांवें पळयलां बाब मारियो चडसो आनीक म्हाका दिसता आनी एक डायरेक्टर बँडाचे पयले तुमचे पयले तियात्र भायर सरचे पयली एड येताय तांतू नासता बँड बँडाचे बँड बाय सो एन सो म्युझिशियन बाय म्युझिशियन आसता हय आसता आनी हेचेर बीन दितात न्हू आतां पयले तियात्र येवचे आदी पेपरांचेर बीन येता तेन्ना सगळे आतां जाता तेंकां दिवपाक आनी तेंकांय नांव मेवता आतां नाजाल्यार पयले आनी कोणाक खबरूच आसनासली कोण म्युझिशियन आनी कोण तें खबरूच आसना खबरेचेर वयर थोडी खबर करया आतां फेसबूक आयला थोडे ट्विटर आयला कोण इंस्टाग्राम आयला फेसबुकार आतां हांवें पयलां लेटली जायती तियात्राची एडवर्टायज फेसबुकार येता तुजें कितें म्हणप तें फेसबुकावर तियात्राचे फ्लायर घालतात थंय सगळें जाता हातून इम्पॅक्ट आसता तुमच्या भाशेन आसूंक शकता कित्याक हांव फेसबुकाचेर ना म्हटल्यार म्हाका दिसता की एके वाटेन हो हें जावंक जाता त्या खूब वय कित्याक आतां चडशीं जाणां आहा फेसबुकाचेर तर तेंकां दिसता आरे तियात आहा आनी थोडीं इंट्रस्टेडूय आसतात तियात खंयचे आहात कितें आहा आतां हॅरल्ड पेपर पळय हॅरल्ड पेपर कित्याक घेतात चडशे हॅरल्ड पेपर घेतात तियात्रांक लागुनूच थोडीं जाणां हॅरल्ड पेपर घेतात ते भाशेन फेसबुकाचेरूय थोडीं आसा आरे तियात हिंचो हे हिंचे तेंकां सगळें पळोवंक मेळटा थोड्यांक हे आसता इंट्रस्ट आसता ते मायक लावपाचे दीस गेले गांवांत भोंवताले गाडी दोन मायक लावन भोंवताले आनी फाटल्यान एक व्हडलो वय वय तेंगेले तेंगेले म्हज्या भुरग्यांपणार म्हज्या भुरग्यांपणार म्हाका उगडास आहा आमच्या अल्वारिसाचो बी तियात येताना हांव भुरगीं आसली धांवतालें ते गाडी आहा फाटल्यान कित्याक एक हँडबिलूच मेवता जाल्यार पळोवपाक आमकां कळ्ळें धांवतालीन वय उमेद की हय ते आतां हें आतां कोण करना आतां सगळे पेपरांचेर आनी हे फेसबूक येयला तें येयलां तेजेर हें जाता जायते तुवें वर्सां तुवें पालकाक दिलीं तुवें पयले जायते तियात्रीस येयले गेयले थोड्यांनी दोन काडून बंद केले थोडे दोन नाचून नाच जाले आहात तुज्या उगडासान ज्या दिसा तूं माचयेर चडलें आयज पर्यंत तुका कहें दिसता खंयचो एक बरो एक्टर तुजे भाशेन आमच्या चोल्यांचे मदें तीग जाण चोल्यांची म्हाका तूं नांव सांग तुका उगडास येता जाल्यार सांगूंक जाय जाल्यार कोण तीग चोले बरे आसले एक्टिंगान आनी गेले बरी आजून आसत तियात्र सोडले तो बरी एकूच तियात्र केला जाता पूण तो बरो एक्टर आसलो तुज्या उगडासान जावं रुजार बाबा जावं पाशाकाक जावं पॅट्रीक दोरादार आनी तूं जायते तियात्रिसांक नाचला सगळ्या डायरेक्टरांक तूं नाचला
एक ती एग्जाम चलांच्यो म्हाका नांव सांगशीत म्हणून टॉप टॉप थ्री हय झेरॉड झेरॉड म्हाजो फेवरेट सारको फेवरेट तो ना आतां तो हेजेर ना म्हणल्यार पालकाचेर म्हाका खूब दूख जाल्या आतां हालींच म्हाका मेवल्लो तो आनी म्हाका म्हणटालो रोजी आपूण आतां परतून येता कित्याक हांव तेजे बरोबर आमी लंडनाक एक शो केलोलो म्युजिकल शो हय आनी म्हाका गुडास करतालो आतां करया न्हू रोजी आनी म्हणलें ओय ये तुका पालक रावता रावता हांवें तेजो मावली तियात्र पळयलो आनी निसोण तियात्र मावली सामको फिलॉसॉफिकल तियात्र झुजा रोडाचो सो झुजा रोड पयल्या पावंड्यार दुसऱ्या पावंड्यार कोण आसतलो तूं आमचे हेजे सांगताय न्हू नान ते नान तियात्रा आसूं आसूं घडये अजून एक्टिंग करताय जातले ओके हय चेडे अजून एक्टिंग मारियो योक आहा बरो एक्टर बरो एक्टर डायरेक्टरूय तो आनी एक्टरूय बरो तातूंत कसलोच सगळे बरे रोल केले आतां आनी कॉमेडी करता ह्या तियात्रा तियात्र बरो करता आनी ताचो पाद्रीचो रोल तो ओके नंबर उनो वय वय बरो आहलो बरो वय बरो आनी एक म्हाका चल्याचें नांव आनी कोण तुझ्या टायमा वयलो आनी म्हजे बरोबर नाचल्यात पळय ते खूब जाण आहात आतां भायरूय गेल्यात थोडे आतां गोंयांत चडशे उणे दिसतात म्हाका जाल्यार म्हजे बरोबर पळय कोण नाचलेले ते डॉनल एक आसलेलो बरो नाचतालो हय खूब जाण आसले मागीर आमचो मॅथ्यू आतां भायर गेला मॅथ्यू कालाफ्राचो तोय बरो बरो आवाजाचो कोण वय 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 बरे आसले भुरगे ते आनी एकलो आसलो आमचो आफोन्स म्हणून तो मेलो पूण वय तो वय बरो पार्टीस आनी भुरगो येयलो हिरो येयलो वय मागीर आल्फोन्स हांगासरलो नावेलीचो नावेलीचो बरें न्हू नो नो नॉट नावेली रायचो रायचो आल्फोन्स आल्फोन्स आनी चलयांच्या भितर तीच जाण चलयो म्हाका सांगशी तूं हांव जाणा तूं बरो एक्ट्रेस म्हणून तातून दुबाव ना तूं सगळे भाशेचे रोल केले तुज्या उगडासान म्हजे एक्चुली फेवरेट म्हजे ओफेलिया आसले ओफेलिया ओफेलिया फेवरेट फेवरेट आसले मागीर म्हजे आमचे आंतोनी दे कालांगूट बरो एक्टर बरें आसलें आनी आतां म्हणजे आमची ती बाबडी गेलीन देवानी हें केलीन तेंकां आनी आतां आमची आतां आहान पळय ती एनी बरें एक्टर खूब जाणां आहान सगळींच म्हज्यान म्हणोंक जायना हे तें हांव फकत बेश्टें भासाभास आनी हांव हें तर म्हटलें नंबर वन नंबर टू ना ना तुमचे एक्सपिरियन्स आतां तिगांय बरी आसा एनी एकदम बरें कितले भाशेचे ओफेलाचो हातून दुबावूच ना आनी आंतोनी द कलांगूट म्हाका दिसता रोजार रॉड्रिग्स तियात्रान तें चड वय वय म्हजे बरोबर चाललें वय आमी दोगांय त्या रोसफरांक गेल्ले आनी हांव जिकोबाक गेल्ली दोगांय एकच बरोबर आमी गेले रोजारीक वय रोजीबाय म्हाका सांग तुवें सिडीचेर कांतार म्हटला तुवें सिडी काडल्यात वय हांवें सिडी काडल्यात दोन हांवें एक नातालां म्हणून काडलेली आनी पयली खूब वर्सां आदी म्हज्या भावानूच म्हाका हेल्प करून एक मिर्चीवाली म्हणून काडलेली मिर्चीवाली हय खूब त्यो पादी हय हातूंत कोणें कांतार म्हणलेली मिर्चीवाली मिर्चीवाली आमचे आन्सेत आसलो सांताक्रूज वय आन्सेत बाबा आसलो हांव आनी आंतोनेद आसलें बॉनी आसलो मागीर म्हज्या भावांनी कांतार म्हटलेले आनी आनी कोण आनी न्यू वॉयसीस आसले म्हज्या भावान पिलास्तान हाडलेली भुरगीं मिर्चीवाला म्हणून मिर्चीवाली मिर्चीवाली म्हाका आतां सोदची पडली वी पी सी नारायण मिर्चीवाली म्हणटा ती कॅसेटी तेन्ना त्यो कॅसेटी ती हय आतां हें काडलेली पळय ती नातालां म्हणून हांवें वय सिडी काडली आनी जायते तुवें व्यू सिडींत आनीक व्हिडियोन तुवें काम केलां तातूंतलो एक बरो उगडा सांग म्हाका खंयची सिडीन तुवें तुका तुवें दुसऱ्यान तुका बरें कांतार बरयलें व्यू सिडींत पिक्चरांत तुवें
खूब बरें काम जालां। कांतारा मोटल्यान हांवें म्हणल्यार म्हाका आतां उगडास येना, लॉरी बाबान म्हाका कांतारां बरोवन दिल्यान, मागीर आतां म्हाका टोनी दिता कांतारां बरोवन। हय, आनी येता आतां आमची फावटी हें आतांच म्हाका कोडेन एक हें धाडलेलो हांवें, आनी आमचो कोण तो जुनियर एगनान एक हें म्हटलेलें बरें आसलें। हांव आतां उक्तेंपान पळोवन आरे हांवूच मरे ती हें म्हणून आनी पयलो तो इंट्रस्ट विडियो पयलो हांवें तो ते आहात खूब। म्हाका दिसता तूं लॉरी दियार बरो फामाद जालेलो एक तेंपार, तुमचे जायते दियार बरे येताले दियार, आनी एक वेल म्हणून एक सी डी येयलेली आनी तातूंत तुवें लॉरीन एक बरोच दियार म्हणलोलो आनीक बरो दियार तो तेन्ना, आनी म्हाका दिसलें आनीकूय दियार आसतलो म्हणून हांव तुमकां रिसर्च करपाक लागलो तेन्ना। सो दोन तीन म्हाका लॉरीच्या बरोबर तुजे दियार मेळ्ळे म्हाका, इवन फेस हेजेर युट्यूबार मेळ्ळे। सो रोजी भाई हांव तुका विचारूंक कोत्ता आतां, कितें फुडलें जिवेत, कितें आहा तुज्या मनांत तियात्रां? वय आतां जावं सर कोत्तेली तियात्रांनी एक्टींग, मागीर पळोवया फुडें कितें जाता पळय तें। ना म्हणजे खूब जाण म्हणटात म्हाका, लॉरी म्हणटालो म्हाका, मारियोय म्हणटालो म्हाका, म्हणजे रोजी एक कोर तूं एक तियात कोर कोर आमी हेल्प कोत्ता तुका, पूण म्हाका इतले बेगीन करूंक नाका आरमान बाब, कित्याक जाणें सगळे तियात कोत्ता, सगळ्याच तियात्री सला सारके ते सारके न्हू, म्हणजे म्हाका दिसता कितें चोड जाता, चोड जाता, चोड जाता। आतां कितें हांवें आतां आजुनूय म्हाका एक्टींग जाता, सो आतां हांव एक्टींग कोत्तली, फुडाराक घडयेक हांव बरोवंक शकता, दुसऱ्यांक कोणाकूय घालून तियात दाखोवंक जातलें म्हजेशीन, पूण तें म्हाका रिलॅक्सेशन जाय, हें जाय, तें बेश्टें आतां येवन म्हाका हें तियात करपाक नाका, डायरेक्टर जावपाक नाका, आय एम हॅप्पी वीथ वॉट आय एम, हांव एक्टर आहा, म्हाका एक्टिंगाचें जावं सर हांव कोत्तली। सो हें आतां इतलीं वर्सां तुवें तियात्राक दिलीं आनीक जायते भशेचे तुवें रोल केल्यात रोजी भाय, एक उगडास खंयचो रोल तुका एकूच खंयचो रोल तुवें बरो आजून तुका दिसता तुवें तो रोल बरो केलोलो कोणाचे तियात्रान केलोलो, कोण तेचो डायरेक्टर? मारियो मिन्झाच्या तियात्रान हांवें रोल केलोलो, तांचें चिंता तिवूय मनशां, तांचें चिंता तिवूय मनशां, तें एक ओपोंग चेडूं, आं ऑर्फन चेडूं, वय ऑर्फनेज हें तें ऑटिस्टीक, ऑटिस्टीक हय, आनी तो रोल इतलो म्हणजे बरो जालो, कोणूच म्हाका वळखोंक नासलो, कोण म्हजे शेजाऱ्यांनी वळखोंक ना, म्हजे घोच्ची म्हाका वळखोंक विसरतालीं, इतलो जातालो, आनी हांव धाकटुलीं सगळीं म्हणटालीं तूं इकरा वर्सांचे भुरग्यां दिसताय म्हणून सारकें, आनी हांवें इतलो तो परफेक्ट रोल केलोलो, हांवूच वचप जाता, म्हाका तितकें स्टेजीर गेलें म्हणटत म्हाका दुसरेंच फिलींग येता, दुसरेंच येता, हांव प्रॅक्टिसींग पासून कोत्तालीं म्हजेशीन जायनासलो, एकदां स्टेजीर गेलीं आनी म्हाका कुडें आसा वेरें आमचो फस्ट शो आसलो, आनी हेंच तुका हांव सांगतालीं वदो पयलें म्हजें एक टेलर आसलेलें तें येयल्लें शोवाक, आनी मागीर तीं भितर येयलें लोकूय भितर येयलो, म्हणजे इतलें बरें एक्टींग जालें आनी हांवूच सरप्रायज जालीं हांवें तो कहो रोल केलो काय म्हणून। आनी हांव तुका खरें सांगता आरमान, तेजे की आनीक बरो रोल म्हाका दिसना, हांव केन्ना खोरी चड बरो, चड बरो, चड बरो, आनी आजून पासून कोणूय तरी विचारीत न्हू जाल्यार उगडास कोत्तेली ना त्या रोलाचो। हांव तुका सांगता आनी सगळ्यांक सांगता, ताणें सांगलां ताच्या रोलाचो बरो, हांव तुमकां सांगता हांवें आदींच एक तियात्र पळयलां मारियो मेनेजीसाचो फाटी पावली, ह्या तियात्रान रोजी बाय मांयचो रोल करता, आनी एक सीन असली आहा फॉरेन्स एक मांय कशी आपल्या भुरग्या लागीं उलयता तें तुमकां रोजी थंय दाखयता, आनी तुमी तियात्र पळोवचो फाटी पावलो बरो चलता तियात्र, आनी तातूंत रोजीन ते एक असली सीन केला तुका दिसता फॉरेन्स हें तुज्या घरांत घडटा काय म्हणून, आनी हांव तुका शबासकी दिता त्या रोलाचे वयर। देव बरें करूं रोजी भाई, हांव दोन निमाणे प्रश्न विचारता आनी मागीर तिसरो प्रश्न तुका कितें म्हाका विचारूंक जाता तुज्यान विचारूंक जाता, हांवें तुका दाखलोच पोस्टर दाखयता आतां आनी ते पोस्टराचेर जायते जाणांचे फोटो आसात आनी धाकले धाकले फोटो आसात, थोडे ब्लॅक एन्ड व्हायट आहात, थोडे कलर्ड आहात,
एक 15-16 जाण पूण आमचे सगळे संपलेले 33 भाव भयण. ओके, सो तूं त्या पोस्टराक पळय आनी कितले जाणांक तुज्यान ओळखोवपाक जाता ओके पळय तें तूं पळय. आनीक जो मनीस तांकां ओकोत आसा सारको नांवार तुवें बट दाखयलें तो आतां पळयतलो शो आनी तो सांगता रोजीन सारकें सांगलें नांव म्हणून थोड्यांक हांव पासून ओकना. सो हांव तुका हो एक फ्रेम दाखयता सांगला त्या प्रमाणे ते फ्रेमीचेर तुम पळय कितले जाण ओळखता सुसेगाद टायम घ्या. बरें, ही एक फ्रेम आहा कळ्ळें आनी तुम तूं कोणाक ओळखता ते पळय. अनिल तो म्हाका ओगीचो दिसता. हांव रेमी रेमी हय वो आमचो ना बाप पेटर न्हू तो आमचो वो तो नांव येना पळय आतां म्हाका आतां आलींच मेला तो आलींच मेला जावं तुवें चार जाणांची नांव सांगले वो आमचो हेल्थ याद बरयतालो काल हांव भासाभास करतना प्रिन्स जॅकोबा कडेन ताकाय ताणें ओळखलो आयरिश डायस हय बरें आसा. तुवें जायते जाणांक सांगला हांव एक्चुली हांवूय हातून ओळखना जायते जाणांक हे सगळे संपलेले आनी हांवें फामाद फोटो घालूं न्हय कित्याक फामाद फोटो घाल्यार सगळेच ओळखतले म्हणून पूण बरें तुवें विचून काडलो आयरिश बाबाक ओळखलो तूं. सो हे तुवें चार सांगले तुवें तर सगळ्यांक सांगलेले तुका फ्री हॉटेल नायट स्टे मेळपाचे ते आमी पयले सांगलो पूण पळोवया कशें जाता तें फ्युचराक. आनी म्हजो निमाणो प्रस्न रोजी बाय बाय स्कायला इतलीच दूद तुजी आनीक म्हाका दिसता तुजें मन दुयेचेर आनी तुवें म्हणलां आपूण तियात्र कंटिन्यू करतलें जाता तितलो तेंप आनीक घडये तुवें तियात्र बरयतलें मागीर तूं बरयतलें आनीक कितें तूं मॅसेज दिवंक सोदता आतांच्या तियात्रिसांक वो तियात्रिसांच्या भुरग्यांक वो कोण पालकार येतात तुज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे 800 रुपया 800 वो तुमी विनोद वो पालकाचो वालोर कितें तूं मॅसेज दिवंक सोदता. आतां भुरग्यांनी येवंक जाय पळय ते आर्टीच्या मोगाक येवंक जाय. आमी आर्टीच्या मोगाक आयिल्लीं आनी आर्टीच्या मोगाक मागीर पासून आमी आर्टीच्या मोगाकूच केला मागीर घडटालें आमची शीन म्हणल्यार आरतीच्या मोगाक केला आनी आजून पासून कोत्ता हांव आरतीक लागून गरज आहा म्हणून ना. एक एकदां म्हजे भाव म्हणटात आगो पुरो तुवें केलें तें तुका आतां कित्याक जाय ना पूण आर्ट आहा भितर तर ती आजुनूय शिकपाचें आहा म्हाका आजुनूय म्हाका शिकोंक जाय म्हाका हय आजून म्हाका शिकपाचें आहा आजून शिकोंक जावंक ना म्हजें. आनी ह्या भुरग्यांनी येता पळय तेणी पयशांक लागून येवंक फावना तेणी न्ही आरतीच्या मोगाक येवंक जाय पयशे मागीर तुका आपशीत मेळतात पयशे मेळतात म्हाका कशे मेवले हांव सामकी लो येयलेली ठाक करून वयर गेली न्हू वयर गेली ते भाशेन आतां 150 रुपया गेले तर आतांय भुरगीं येतात पयलीं तुमचे पळोवन तुमचो वालोर डायरेक्टरांकूय गोमता तितले तुकाय ते आरे हे बरें आहा एका जर हे करी ना जाल्यार हे भायर सोदतले सो ते तुका दिवंक शकतात पयशे पूण पयलोच तर तुवें इतलो डिमांड केला आनी तुजें एक्टींग ना तूं मागीर शुटींग स्टार केले जाता तूं येताय येताय आनी ना जाताय तर तुका पालकार रावंक जाय जाल्यार हे भाशेन तुवें म्हज्या लागीं आनी कांयच प्रश्न बरें तुवें विचार सांगला फ्युचराक कोण पार थिंक हो पालकार येवपाक सोदता तुका कितें म्हाका विचारूंक जाय जाल्यार तुज्यान विचारूंक जाय ना आर्मन बाबा हांव मातशें अजाब जाता म्हणजे तुका खूब इंट्रस्ट आहा तियात्रांचेर आनी तूं सगळ्यांचें जाणाय तूं म्हज्या घोवाचें तुवें सांगलेलें पळय प्रिस्कोक तेकाय वखताय तूं आनी सगळे तियात्रांनी म्हाका अजाब दिसता तूं इल्लें इल्लें तरी कांतारां
येवन तूं कॅच कोत्ताय दोत्ताय कांतारां आतां हें आतां हेजेच म्हटलेलें तुवें आतां पळय हो म्हणटच तुका ते तियात्रांचो इंट्रस्ट आसा आनी जेका कोण इंट्रस्ट आसा पळय तेंकांच ते कांतारां बी रोखडींच क्वीक दवरूंक मेवतात सो तुका बरो इंट्रस्ट आसा तियात्रां एक तियात्र पळयलो हांवें चार पाटी आनी तो आख्खोच तियात्र हांवें बायहाट केल्लो सगळें उलयता तितल्याचें एक कांतार हांव एक पाटी आयकून बायहाट करता तियात्राक वचत जाल्यार हांव बरो कांत म्हाका लागलो म्युझीक कॉमेसांत आमचे जे सिंधीत दवरप आसलो तो कांत मनान दवरलो उरलो सो म्हाका सारकें जाय तूं तियात्राची केसली खबर न्ही तर म्हणून कोण तियात्रीस खंयचो तियात्रीस केन्ना काडलो तियात्राचें हांवें सगळें मनान दवरलो आनी खूब मोग म्हाका तियात्राचो बॅन इवेंजलीस म्हजो इश्ट आमी दोगूय म्हजे थंय मडगांव अपार्टमेंट आसले थंय आमी रावताले तो फकत तियात्र नाचोंक वयता हांव तेजे बरोबर फाटल्यान बसून पळोवपाक वयतालो तर जायते तियात्र तेजे बरोबर हांवें केले तर तुका इंट्रस्ट आहा इंट्रस्ट येयलो तो इंट्रस्ट आहा कित्याक हांवूय ल्हान आसतना हांव आलवारीसांचे बी तियात्राक वयतालीं एकांत हांव म्हणटालींच येवन घरा सो तो इंट्रस्ट आसता तुका इंट्रस्ट आसता ते इंट्रस्ट आसल्यारूच तुका जाता ते आनी कितें विचारूंक जाय रोजी भाई तूं आनी हे तूं कोंकणी तियात्रा पासून कितें करूंक सोदताय ही बरी गोश्ट ताका आमचे जाय आमकां आसले मनीस म्हणजे आमची कोंकणी मुखार व्हरपाक आनी हो तूं एक बरो वावर कोत्ताय तो हांव तुका बरो येस आवडयता चड आनी चड देव बरें करूं रोजू भाई हांव तुका कार्दंतान देव बरें करूं म्हणटा म्हजे छाटाक शोवाचे आयले आनी शोवाचें नांव आमचें गोवा आमचे कलाकार आनीक ही तुजो दुसरो अभेसर तूं आसतलें आनीक हांव हो रिलीज करतलो जुनाचे 4 तारखेर घडये रिलीज करतलो युट्यूबाचेर पळयलो आनी मागीर फ्युचराक आमच्या एक इंटरनॅशनल चॅनलाचेर आमी भासाभास केल्या घालपाक रिजनल लँग्वेजीन आनी तोवूय भाग तुका मेवतलो आनी देव बरें करूं आनी हांव बरी तुका जिवीत आवडेता आनी कोंकणी माचेर तूं सदांच उरो आनी रोलाचेर रोल तुवें करचे आनीक म्हजो कोणय तुका कसलो आदार पडलो जाल्यार क्रिस आर्मन प्रेझेंटेशन तुमच्या बरोबर आसतलें थँक्यू देव बरें करूं तुकाय करूं आत्मनिर्भर